नमस्कार. गोवा टुनाईट स्मिता येळकरच्या योगात सविस्तर खबरादी हेडलाईन्स. लोकसभे उपरांत प्रधानमंत्री मोदीन राज्यसभेतून काँग्रेसीक काढली सोलून काव्यात्मक मानवीक गणाघात. काँग्रेसीची राजवट, घराणेशाही, चुकींची धोरणा, वोट बँक, राजकारणाचो पंचनामो. आयडीसीची रिणां फारीक, स्टाफ प्रमोशना, रेग्युलरायझेशनाचे विषय लायतले तडी. वसणुकांचे प्लान डिजिटायज. आयडीसीची येणावळ, मुळाव्यो सुविधा सुदारपाचेर बोर्डाची चर्चा. डॉक्टर निर्माण भारताच्या खुना फाटल्यान मोटार, लॅपटॉप, पैसे चोरपाचो हेतू. वावराड्यान साथीदारांक बरोबर घेऊन केलो खून. चौगाय आरोपींक राजस्थानातल्यान उखल्ले. नानोडा अस्नोडा मार्गार मोटारीचो कदंबाक धक्को. माव आणि सून सोपली. मोटारीतले उरिल्ले दोग जण जखमी, जीएमसीत ॲडमिट. साळातले राऊत कुटुंबाचेर काळाचो आघात. मडगांवां गांधी रोडावेल्या पोन्न्या मार्केट वाठारातलो गडगडो पुलिसांनी उखल्लो. कोम्युनिदादीच्या जमनीत खोप घालून गडगडो. जागृत थळाव्यांनी दाखयलो उपरांत पुलिसेक जाग. गोवा ग्राम संपूर्ण यात्रे उपरांत राज्यपालाची गोवा सैमीक दायज यात्रा सुरू. पर्तगाळ मठाच्या 200 वर्सा आदल्या वडाची पूजा. गोयभर अशा 31 झाडांक भेट. राजभवन काढतले पुस्तक. मंगळूर ते गोय मुंबई वंदे भारत ट्रेन. मोपा ते मंगळूर फ्लायटीची मुख्यमंत्र्यान उक्तायली गरज. मंगळुरूत संमेलनात ट्रेनी प्रवास. ट्रेनींनी वायफाय जाय. रेल्वे मंत्र्याक बरोवपाची तयारी. गोय कर्नाटकाच्या शिमेवेल्या काळी वाघ्रा वाठारातल्या गावांक जोडपी किरवत्ती सावन डिग्गी मेरेनचो कच्चो रस्तो सुधारचो. माजी आमदाराचो 50 कोटींचो केंद्राक प्रस्ताव. गोय कर्नाटकाचे म्हादयवेल्यान वाजला खरे मात. मंगळुरू विश्व कोंकणी संमेलनात गोयचो मुख्यमंत्री कर्नाटकान कोंकणीक दिल्ल्या तेक्याक लागून करता कर्नाटकाच्या मुख्यमंत्र्याची तोखणाय. आणि कणकुंबी माऊली देवीची 14 वर्सां उपरांत जात्रा. 12 तारखेक मोठो उत्सव. कणकुंबी चिगुळे कोदाळीच्या माऊलींची गाठ भेट. सोमारात चंदगडच्या रवळनाथाच्या पालखेचो उत्सव. माऊलींची जात्रा. खबरो विस्तारान. लोकसभे उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन काँग्रेसीचो राज्यसभेतूय फार केलो. इतली वर्सां काँग्रेस भारताच्या प्रगतीक बादली. गांधी नेहरूच्या नावान सरकारी स्किमी. देशाचो केन्ना विचार केल्लोच ना म्हणून मोदी उलयलो. मोदीची जाप चालू असताना विरोधकांच्यो मोदी अदानी भाई भाई घोषणा चालूच. राष्ट्रपतीच्या अभिभाषणाचेर उपकार मानपाच्या प्रस्तावार मोदी उलयतालो. इतने महत्वपूर्ण सदन में कुछ लोगों का व्यवहार, कुछ लोगों की वाणी न सिर्फ सदन को लेकिन देश को निराश करने वाली रही. टीचर उसके पास था, मेरे पास गुलाल. जो भी जिसके पास था उसने दिया उछाल. और अच्छा ही है, जितना कीचड़ उछालोगे कमल उतना ही ज्यादा खिलेगा. कलबुर्गी में 8 लाख से ज्यादा जनधन खाते खुले हैं. इतने सालों के बाद खाता बंद हो जाए तो उनकी पीड़ा मैं समझ सकता हूँ. देश हमारे साथ है.
कांग्रेस को बार बार देश नकार रहा है और जनता ये देख भी रही है और उनको हर मौके पर सजा भी देती रही है। और रिपोर्ट कह रही थी 600 जितनी सरकारी योजनाएं सिर्फ गांधी नेहरू परिवार के नाम पे हैं। किसी कार्यक्रम में अगर नेहरू जी के नाम का उल्लेख नहीं हुआ तो कुछ लोगों के बाल खड़े हो जाते हैं कि उनकी पीढ़ी का कोई व्यक्ति नेहरू सरनेम रखने से डरता क्यों है। वो लोग कौन सत्ता में बैठे थे जिन्होंने आर्टिकल 356 का सबसे ज्यादा दुरुपयोग किया। 90 बार चुनी हुई सरकारों को गिरा दिया। एक प्रधानमंत्री ने आर्टिकल 356 का 50 बार उपयोग किया, वो नाम है श्रीमती इंदिरा गांधी का। 50 बार सरकारों को गिरा दिया। देश देख रहा है एक अकेला कितनों को भारी पड़ रहा है। अंदर वो हौसला नहीं है, वो ढूंढ रहे हैं बचने का रास्ता, खोज रहे हैं। आयडीसींची रिणा फारीक झाल्यात, स्टाफ प्रमोशना रेगुलरायझेशनाचे विषय तडीक लायतले, उद्देगीक वस्तुकांचे प्लान डिजिटलायज जातले, आडमेळ हाडटल्या स्टाफाक शिटकावणी, वापरात नाशिल्ल्या बंद फॅक्टरींच्या प्लांट धारकांचेर कारवाय, आयडीसीच्या येणावळीक इन्फ्रा सुधारणा आणि नव्या प्लांटाच्या पावणेचो प्लान चेअरमॅन आलेक्स बोर्डाच्या बसके उपरांत मीडिया कडेन उलयलो। We had a loan, so there is no liability on the IDC as of date today. We have decided to even now put reforms in all the services that are available. All services will be time bound as well as online. All the plans of all the industrial states will be digitalized. All plans will be uploaded on the website. We will have some people who will sabotage also, no problem. We will have our own staff who will sabotage, but we are going to take it head on. We have set a target for October to have everything to perfection. So we have started taking up staff issues. Staff have to be regularized. There are staff who have been working for a long time. Even that part we are taking. There are issues for promotions and this. All the RRs, everything we are taking those matters also. Some industries don't have proper roads, or rather road infrastructure was not completed. All these issues we have tendered some works. There was no water. We have seen that even water has been given to all the industries. In the sense that some will be accommodated by in the form of raw water. Some will be accommodated in the form of pipeline water, drinking water. All this, even some tanks we have proposed, we have started, we have tendered. There are issues where some rents are not paid, lease rents or something or that. Recoveries are there of those issues. So we have decided to come up with some settlement schemes also, land lying unutilized, which industry is closed. What proceedings we have to take, we have appointed the MD to take decisions. The board today decided it is upon to set up the MSME incubation park. And we want to develop an incubation park with plug-and-play infrastructure that will come with all industrial facilities clearances. The only thing is if young people have ideas to start up their business. बेताळ भाटी डॉक्टर निर्माण भारताच्या खुना फाटल्यान त्याची मोटार, लॅपटॉप, पैसे आणि बाकीच्यो वस्तू चोरपाचो हेत। डॉक्टर निर्माणाचो खून त्याच्या कडेन आशिल्ल्या वावराड्यान तिघा साथीदारांक बरोबर घेऊन केला। चौघांनी कर्म कबूल केला म्हणून मडगांव पुलीस सांगतात। खून केल्या उपरांत चोरांनी डॉक्टराचो मोबायलूय व्हेल्लो, ताचेर ते ट्रेस जाले आनी सापडले। बेताळ भाटी गावपी मूळ बिहारचो डॉक्टर निर्वाण भारताच्या खुनाच्या प्रकरणात ताचो वावराडी आणि वावराड्याचे 3 फ्रेंडांक मडगांव पुलिसेन राजस्थानातल्यान उखल्ले। खून जायत सावन ओडिशाचो सरवंट 31 वर्सांचो सिमांचल परिदा गायब आशिल्लो। पुलिसांक ताचेरूच दुबाव आशिल्लो। CCTV फुटेज उस्तिल्या उपरांत ताचे बरोबर आनीक 3 जाण आशिल्ले म्हूण स्पश्ट जाले। पुलिसांनी सर्विलन्साच्या आधारान खुन्यांनी बरोबर व्हेल्ली मोटार खंय आसा ती सोदून काढली।
खुन्यांनी डॉक्टराचा मोबाईलही बरोबर व्हेल्लो, ताचेर ते ट्रेस झाले, राजस्थानात सापडले. तांका धरूंक पुलिसेन 3 टिमी केल्ल्यो. राजस्थान पुलिसेचोय आधार घेतलो. सिमांचला बरोबर राजस्थानातल्या 19 वर्षांच्या अलोक सिंग, 25 वर्षांच्या नागेंद्र सिंग आणि मुंबईच्या 23 वर्षांच्या शाहिद खानाक उखल्ले. डॉक्टर निर्वाणाचो खून करून डबल बेडाच्या बॉक्सांत बॉडी दवरून तिघांनी फुज्यो मारिल्ल्यो. चौघांकूय राजस्थानातल्यान कायदेशीर प्रक्रिया करून हाडटले. इस गाड़ी के रूट को हमने खंगाला, खंगालने के बाद पता चला ये महाराष्ट्र की तरफ जा रही है. इसके बाद हमारी एक टीम इमीडिएटली इसके पीछे डिस्पेंस इसके पीछे भेज दी गई थी. साथ ही साथ हमें मॉर्निंग में ये खबर आती है कि जो डॉक्टर हैं निर्वाण भारत, इनका भी मोबाइल मिसिंग है और इसकी हमें एक लोकेशन आई थी पूना के आसपास, जिससे हमें ये पता चलता है कि ये नॉर्थ इंडिया की तरफ से यानी कि महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश या राजस्थान की तरफ जा रहे हैं. वो सिंपल इसकी जो पर्सनल बिलोंगिंग्स थी, जैसे कि इनकी जो गाड़ी है, जो नई फोर्ड फ्यूगो गाड़ी है जिसका नंबर MH14CC2985 है, इनके पास कुछ कैश भी था, एक बैग था जिसमें इलेक्ट्रॉनिक्स का कुछ सामान है और इनका मोबाइल फोन. प्रुडंटा खातीर सव्यो डायस आणि भीमा पाटील. नानोडा असनोडा मार्गार मोटारीचो कन्नबाग धक्को बसून माम आणि सून गेली. मोटारीतले उरिल्ले दोग जखमी. साळातली महादेव राऊत सून सोनाली, सोनालीची आवय शुभदा रेडकार आणि साळातलोच आशिष राऊत असनोडा वटेन मोटारीन वताले. आशिष मोटार चलयतालो. नानोड्या ताचो गाडये वयलो कंट्रोल गेलो आणि मोटार कदंबाक आदळी. महादेव ॲम्ब्युलन्सीत सोनाली GMC वाटेर गेली. नानोडा असनोडा मार्गार मोटारीचो कंट्रोल गेल्ल्यान मोटार फुडल्यान येतल्या कदंबाक मोकली. धपको इतलो खर आशिल्लो, मोटारीचो फुडलो भाग सामकोच काबार. ड्रायव्हराच्या कुशीच्या सिटार बसिल्लो जाणटो महादेव राऊत सामकोच क्रिटिकल झालो. ताका ॲम्ब्युलन्सीत घाल्या उपरांत मरण. फाटल्यान ताची सून सोनाली आणि सोनालीची आवय शुभदा रेडकार बशिल्ली. दोघांकूय बरोच मार लागिल्लो. GMC वरताना वाटेन सोनालीन जीव सोडलो. ड्रायव्हर आशिष राऊत आणि शुभदा रेडकाराचेर GMC ट्रीटमेंट चालला. दिवचल पोलिसांनी येऊन ॲक्सिडंटाचो पंचनामा केलो. प्रुडंटा खातीर चेतन गवस आणि सिद्धार्थ कांबळी. मंगळूर गोय मुंबय वंदे भारत ट्रेन सुरू जावंक जाय म्हणून मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत उलयला. तशेंच मोपा ते मंगळूर खंय फ्लायटी सुरू जावंक जाय. हे केप मंगळूरूत जाल्ल्या विश्व कोंकणी केंद्राच्या संमेलनाक मुख्यमंत्र्यान नेत्रावती एक्सप्रेसान प्रवास केला. रेल्वे वायफाय कनेक्टिव्हिटी गरज मुख्यमंत्र्याक ह्या प्रवासात कळी. तो खंय रेल्वे मंत्र्याक बरयतलो. वंदे भारत ट्रेन ही मंगळूर गोवा व मंगळूर मुंबय सुरू जावपाची गरज आसा. एअर कनेक्टिव्हिटी जी आहे ती मोपा मंगळूर सुरू जावपाची गरज आसा. हा रेल्वे मिनिस्टरकडे लेटर बरयतलो. वायफाय कनेक्टिव्हिटी इन द ट्रेन आणि वंदे भारत ट्रेन ही गोयात सुरू करपा खातीर म्हाका दिसता त्याचो खूप मोठा फायदा. ट्रेड एक्सचेंज जी आसा ही गोवा आणि मंगळूर हाच्या मध्ये टुरिझम आणि वेगवेगळ्यो ट्रेड, कारण दोनायकडे पोर्ट असा, एअरपोर्ट असा, टुरिझम असा, स्पिरिच्युअल टुरिझम असा, हाजो आमकां फायदो जावपा खातीर हाजो निश्चित रित्या ही कनेक्टिव्हिटी अजून फ्रिक्वेंट जावपा. स्वातंत्र्याच्या 100 कडेन वत्ता नवे शिक्षण धोरण खूप महत्वाचे. हे धोरण चालीक लायतले जाल्यार आदी शिक्षकांक दर्जेदार शिक्षण आणि ट्रेनिंग दिवची पडटली म्हणून मुख्यमंत्री उलयला. नवे शिक्षण धोरणाक धरून शिक्षकांक ट्रेनिंग देऊन परवरे SC RTत राष्ट्रीय पावण्यावेली 2 दिसांची कार्यशाळा झाली. देशभरातले 20 राज्यांचे प्रतिनिधी वाटेकार. और इस आजादी के अमृत महोत्सव के समय हर एक प्रोग्राम हम कोऑर्डिनेट करते हैं. इंडिया एट्रेट 100, वी आर एट द इंडिया एट्रेट 75. 25 साल में जो कुछ होने वाला है वो देश के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है. इसलिए आप देखो हर एक प्रोग्राम विच इज माइन्यूटली when not only the PM but har ek ministry se aage 25 saal ki soch samne rakhe is program ke bare mein socha jata hai, is program ke bare mein vision diya jata hai. Isiliye this time this is national education policy which is very much important for us. I'm going through the timetable. Actually what exactly there in the timetable, kya kya aap discussion karne wale hain, kya kya uske upar deliberate karne wale hain. So mainly टू एडुकेट द टीचर. इसलिए मुझे लगता है कि जब तक हम टीचर को एडुकेट नहीं करेंगे, टीचर को क्वालिटी एडुकेशन नहीं देंगे, तब तक उसका नेशनल एडुकेशन पॉलिसी का इम्प्लीमेंटेशन नहीं होगा. गोवा ग्राम संपूर्ण यात्रे उपरांत राज्यपाल श्रीधरन पिल्लेन आता गोवा सैमीक दायज यात्रा सुरू केल्या. ह्या यात्रेत तो सगळ्यात पहिली पर्तगाळ मठात पावलो.
पटगाच्या स्वामी विद्याधीश तीर्थ श्रीपाद वडेर स्वामी आणि राज्यपालान मठातल्या वडाची पूजा केली. तो वड खंय 200 वर्सां आदलो. राज्यपालान एकूण अशा 31 आदल्या झाडांची वळेरी केल्या. गोवा ग्राम संपूर्ण यात्रे उपरांत राज्यपाल श्रीधरन पिल्लयन आता गोंय सैमीक दायज यात्रा सुरू केल्या. गोंयभरच्या 31 झाडां ताणें सोदून काढल्यात. ही यात्रा जातकूत हेरिटेज ट्री ऑफ इंडिया म्हण हिंदी आणि इंग्लिशीन पुस्तक राजभवन लॉन्च करतले. लोकांक हे पुस्तक फ्री मेळटले. पब्लिश राजभवन विदाउट एनी कॉस्ट वी आर गोइंग टू पब्लिश अ बुक एंड दॅट बुक इज हेरिटेज ट्रीज ऑफ इंडिया इन इंग्लिश एज वेल एज इन हिंदी. पोर्तुगाळ मठान असोच एक वड आसा. तो वड खंय 200 वर्सां आदलो. पोर्तुगाळचे स्वामी विद्याधीश तीर्थ श्रीपाद वडेर स्वामी आणि राज्यपालान मठात आशिल्ल्या या वडाची पूजा केली. पोर्तुगाळच्या स्वामीन राज्यपालाच्या कामाची तोखणाय केली. द कॅरेक्टर ऑफ द ट्री अँड इवन द राजभवन इज सेम बिकॉज वॉट ट्री डज इट डज नॉट डिमांड एनिथिंग फ्रॉम अस. नाव वॉट द गव्हर्नर श्रीधरन पिल्लई इज डुईंग दॅट ही इज पब्लिशिंग अ बुक विच इज टोटली द इन्फॉर्मेशन ऑफ द सेक्रेड ट्रीज अँड ही इज डिस्ट्रीब्युटिंग टू एव्हरीथिंग एव्हरीबडी फ्री ऑफ कॉस्ट. He is not expecting any money from that book. He is giving it free of cost. Prudenta khatir kankonchan Babesh Borkar. Amona pulakaden eklyachi dead body melillyan bowal. Chaukashi upran kalate praman ti body khay kamulecha Sachin Naikachi. 37 varshacho Sachin kullyang gelle kade nhay padun bulla asuya mhanun dubav. To police khatyacho staff taka gharche 2 dis jale sutkale. Hav ata asa sadya Amone bridge ranga sir. आणि जस्ट अर्धवर पहिली आमोणे ब्रिजा पोनल्यान उदकांसून पुलिसांनी एक डेड बॉडी रिकवर केली असा. आमकां लोकल्या कडल्यान प्रायमरी इन्फॉर्मेशन मेळ्ळ्या ती अशी की सचिन नायक म्हणून एक 37 वर्षाचो भुरगो जो नेटिव्ह फ्रॉम कामुल्ली तो आपल्या मामागेर हांगासर आमोणे हांगासर रावतालो आणि तो पोलीस डिपार्टमेंटान काम करतालो. फाटले दोन दीस झाले तो घरा येऊंक ना, मिसिंग असलो म्हणून लोकांनी सोदपाची ताका ट्राय केली. पहिल्या त्याची डेड बॉडी तांकां उदकान मेळ्ळी आणि अशी इन्फॉर्मेशन ऐकपाक मेळटा आमकां की त्याका खंय फीट येताली आणि तो कुल्ल्यांक गेल्लो उदकान कुल्ल्यो धरपाक आमोणे ब्रिजापना. आणि जेन्ना त्याका फीट आयली म्हणून त्याका मरण आयले असो म्हणून एक दुबाव असा. सो पुलिसांनी जस्ट आता अर्धवर पहिली त्याची बॉडी रिकवर करून पुलीस हॉस्पिटलात व्हेल्ली असा. आमोणेच्या स्टुडंटा खातीर कल्पेश गावस. गोंय कर्नाटकाचे शिमेवेल्या काळी व्याघ्र वाठारातल्या गावांक जोडपी किरवत्ती सावन डिग्गी मेरेनचो रस्तो सुधारचो म्हणून 50 कोटी खर्चाचो प्रस्ताव घेऊन आदलो आमदार सुनील हेगडे केंद्रीय मंत्री गडकरीक मेळ्ळो. गोंयचो आमदार सभापती तवडकारूय बरोबर आशिल्लो. गोंय कर्नाटकाक जोडपी सुमार 28 किलोमिटरांचो हो खूब आदलो कच्चो रस्तो. ते काम जाल्यार दोनूय राज्यांक आनी एक पर्यायी रस्तो जातलो. जे किरवती हे गाव असा, या किरवती गावापासून गोवा बॉर्डरीचेर म्हणजे डिग्गी हांगासर जो रस्तो गेल्लो असा तो रस्तो असा स्टेट हायवे 146 म्हणून तो ब्रिटीश काळांतल्यान चालू असा. मात्र सध्या त्या रस्त्याचो विकास करूंक ना, ताका लागून ह्या रस्त्याचो विकास करपा खातीर गोव्याचे सभापती रमेश तवडकर आणि जोडा तालुक्यातले जे लोकप्रतिनिधी असा त्यांच्यांनी कालच केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी यांची भेट घेतली असा आणि त्यांच्यांनी केंद्रीय रस्ता विकास निधीतून 50 कोटी रुपये मंजूर करून ह्या रस्त्याचो विकास करचो अशी मागणी त्यांच्यांनी केली असा. जर हो रस्तो झालो तर गोवा आणि कर्नाटका जी कनेक्टिव्हिटी असा तो कनेक्टिव्हिटी देणार हो चौथो मार्ग जातलो. मडगांवां गांधी रोडावेल्या पोन्न्या मार्केट वाठारांतलो गडगडो पुलिसांनी उखल्लो. फातोडा आणि मडगांव मतदारसंघाच्या बॉर्डरीवेल्या कुमोनीदादीच्या जमनीर कोणे मारून बारीक खोप घालून एकलो पेत्रोल मासाच्या उजवाडार कितलो तेपूच गडगडो चलयतालो. जागृत थळाव्यांनी पुलिसांक आपोवन स्वता थंय हाजीर रावन गडगडेकाराची गुटली उखल्ली. आतां हिंगा आमगेले सगळे गांवचो लोक वयता, आमगेले
पांच म्हणल्यार सगळे आमगेले इस्कला भुरगीं कॉलेजी भुरगीं आनी जे कामां वयताय ते येताय सगळे आनी आमगे हिंगा गांवची सगळीं चेडवां बायलो हांव म्हणटा आमगे कॉन्सलर आहाय आयले मडगांव चड इलिगल आमगेले फातोड्डा चलता हें बंद जावपाक जाय हे गोडगोडे बिडगोडे हे पांच वरांचेर अशें करून मारप हिंगा गोडगोडे हे सारके ना तेणी हिंगा कोमदादी प्रॉपर्टीचेर गोडगोड स्टार्ट मारला हे सगळी बॉर्डर गायला ब्रीज केला इलिगल येवपाक भितर गोडगोड मारूं सो हे सगळे बंद जावपाक जाय गोंय कर्नाटकाचे म्हादयवेल्यान वाजला खरे मात गोंयचो मुख्यमंत्री कर्नाटक सरकाराच्या तोखणायेक फाटी ना तोखणाय कोंकणीक लागून कर्नाटक सरकार कोंकणीक बऱ्यापैकी आदार दिता म्हणून कर्नाटकाचो मुख्यमंत्री बोमायची तोखणाय ह्या फुडें कर्नाटकाचो कोंकणीक असोच तेंको मेळचो म्हणून मुख्यमंत्री मंगळुरू विश्व कोंकणी केंद्राच्या संमेलनांत उलयलो गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री म्हणून म्हाका दिसता फाटले तीन चार मुख्यमंत्री ह्या विश्व कोंकणी केंद्रातल्यान येवन गेल्या आज हो मान विश्व कोंकणी केंद्राच्या वतीन म्हाका मेळ्ळो आनी कर्नाटक राज्यांतूय बी तुमकां हांव खरोखरच कर्नाटकांचे मुख्यमंत्री आनी तांचो राज्यभाशा मंत्री सांस्कृतीक मंत्री आतां पर्यंत जे जावन गेले तांचे खरोखरच अभिनंदन करता की तांच्यांनी कोंकणी खातीर केल्लो सपोर्ट हो उल्लेखनीय आसा तांच्यांनी कोंकणी खातीर हांव गोंय सरकारच्या वतीन कोंकणी खातीर तांच्यांनी दिल्लो तेंको तांच्यांनी दिल्लो सपोर्ट हो हाज्याय फुडें खूब मोठ्या प्रमाणात दिवचो आणि निश्चित रित्या त्यांच्यानी कोकणी लोकांक आमच्या ज्या पद्धतीत तुम्ही सन्मानान सगळे कामां हांगासर आणि कोकणी खातीर जो सपोर्ट करता हाज्याय फुडें प्रेझिडेंट सरकार जे आमचे माननीय मुख्यमंत्री बोमई जी आसा हे कोकणी खातीर आणखूय मोठो वावर करतले कर्नाटकात असलेल्या कोकणी लोकांक आणिक मोठो वाव म्हणजे शिकपा खातीरूय बी तुम्ही फोर्थ लँग्वेज म्हणून कोकणी हांगासर इंट्रोड्यूस केल्या ग्रॅज्युएशन पर्यंतचे शिक्षण थर्ड लँग्वेज म्हणून इंट्रोड्यूस केल्या हाज्या फुडें जेंका ग्रॅज्युएशन पर्यंतचे शिक्षण घेवपाचे आसा त्यांचेय शिक्षण हांगा अवेलेबल आसा त्या खातीर म्हाका दिसता की अशा पद्दतीत तांच्यांनी ह्या सरकारात मोठो सपोर्ट हो कोंकणी खातीर दिला तो असोच तेंको आनीकूय उरतलो गोंयचो सुटके झुजारी कोंकणी चळवळीचो म्हालगडो साहित्यीक नागेश करमली संवसाराक अंतरलो ताच्या कुडीचेर शुक्रारा सकाळी पणजे सांतिनेज स्मशणभुयेंत निमाणे संस्कार जातले करमलीचो कोंकणी खातीर मोठो वावर 1992 ताच्या वंशकुळाच्या देणे कविता झेलाक साहित्य अकादमीचो पुरस्कार मेळिल्लो म्हालगड्या सुटके झुजाऱ्यांक राजकीय समाजीक साहित्य मळावेल्यान आर्गां पॅरा टिचरी उपरांत आतां सरकारी कॉलेजींच्या शिक्षकांचोय पगार सरकारान दिवं ना सावंत सरकाराच्या कार्यकाळांत शिक्षण क्षेत्राचो दर्जो सापूच पडला म्हणून गोवा फॉरवर्डाचो दावो सरकारी कॉलेजीचे सुमार 150 शिक्षकांचो पगार खंय फाटले 3 महिने जाले दिवकूच ना शिक्षण खात्यान लक्ष घालचे म्हणून गोवा फॉरवर्ड मागता पॅरा टिचरांचो एप्रॉक्सिमेटली 129 टिचऱ्यो हांचे पगार उरिल्ले म्हणून आम्ही तुमच्या मुखार दवरिल्ले मागीर धावपळ झाली आनी 2 दिसांनी तांकां पगार दिलो तांचो 3 महिन्याचो म्हणून आतां परते 3 महिन्याचे नोव्हेंबर डिसेंबर जानेवारी पगार दिनात हे झाले पॅरा टिचरांचे मिळून त्या भायर आमकां पळोवंक आयला की 150 गव्हर्मेंट कॉन्ट्रॅक्ट प्रोफेसर्स गव्हर्मेंट कॉलेजीस रिलेटेड हांकां पगार ना फाटले 3 महिने सो मागता डिपार्टमेंटा कडेन मातशें लक्ष घालात आनी हे कॉन्ट्रॅक्ट प्रोफेसर्स गव्हर्मेंट कॉलेजीचे जे 150 सुमार आसात तांचे 3 महिन्याचे बॅकलॉग उरले आमी पत्रकार परिषद घेवन चीफ सेक्रेटरी पत्र केल्ले की भुरग्यांक रेनकोट आनी बुकां दिवना म्हणून 2020 फायल म्हणजे भुरगे फर्स्ट टू थर्ड स्टँडर्ड 2020 जो भुरगो फर्स्ट स्टँडर्डाक आशिल्लो तो आता फोर्थाक पावतलो ह्या टर्माक म्हणजे तो आउट आनी जो भुरगो थर्डाक आशिल्लो तो सिक्स्थाक पावतलो रेनकोट संदर्भात तशेंच जाले 22 एप्रील फायल मूळ झाली रेड टेपिजम पावस आयलो पावस गेलो तरी आजून भुरग्यांक रेनकोटूय ना कणकुंबी माऊली देवींची जात्रा सुरू 12 तारखेक मोठो उत्सव माऊली देवींचे गाठ भेटीचो दीस कणकुंबी चिगुळे आणि कवदाळेच्या माऊली एकमेकीचे भेटेक मलप्रभेचे उगमस्थाना कडेन गंगापूजन आणि देवदेवतांचे गंगास्थान जाता सोमारा चंदगडच्यान रवळनाथाची पालखी येतली त्या वेळार पालखी उत्सव जात्रेक कर्नाटक गोंय महाराष्ट्राचो लोक मोठ्या प्रमाणान येता हे फावट जात्रा 14 वर्सांनी जाता आमची माऊली त्या माऊलीचं स्वागत करपासाठी हंगा गुळ्याचं वंडवून एक जगा जागा असा थंय वता त्यो कोदाळची माऊली आणि चिगुळ्याची माऊली
थंय येता आनी थंय ते सगळ्या देवींची भेटाभेट जाता. एक खरोखर चांगलो योग आणि चांगलो उत्सव असतो. आणि त्यानंतर मागीर ती सगळी मिरवणूक हंगा मलप्रभेचे ते उगमस्थान तीर्थक्षेत्र जे असा त्या तीर्थक्षेत्रात आम्ही दोन गोष्टी करता. एक गंगा पूजन आणि गंगा स्नान, जे देवदेवत्यासाठी आम्ही गंगा स्नान ते करता. आणि मागीर त्यो माऊली हंगा मंदिरात येतात, त्यांची हंगा स्थापना जाता आणि बाकीचे इतर सगळ्यो विधी करून मागीर ते आमची देवदर्शनासाठी सगळ्यात. मंगळार दीस सोमार दीस 13 तारखेक आणि एक ह्या देवींचो एक व्हडलो भाव जो देव रवणा चंदगड म्हणून कोल्हापूर तालुक्यात एक गाव असा, थंय व्हडले देवूळ असा, त्या देवळा रवणाचे तो ती पालखी हंगा येतली 13 तारखेक सकाळी 10 वरांक. आणि मागीर सगळ्यो त्यो विधी झाल्यानंतर त्या दिसा 4 ते 5 दरम्यान सगळ्या पालख्यांची रवळनाथ, कोदाळी माऊली, चुगळे माऊली आणि कणकुंबी माऊलींची सगळ्यांची व्हडली अशी मिरवणूक हंगासून आमची जी बाजारपेठ असा त्या बाजारपेठेतल्यान एक रामेश्वर मंदिर असा, शिव मंदिर, ज्या मंदिराच्या मंदिरातल्यान दोन नद्यांचो उगम झाला, एक मलप्रभा आणि कळसा उपनदी, त्या देवस्थानाकडे वता. थंय वचून सगळ्यो आमच्यो धार्मीक विधी जाता. परत आमची ती सगळी मिरवणूक व्हडल्या उमेदीन परत ह्या देवळाकडे येता. देवळाकडे त्यांच्या आपल्या आपल्या जागेर स्थापना जाता आणि मागीर त्या दिसा बाकीचो सगळो करमणुकीचो कार्यक्रम, नाटक, कीर्तन, भजन वगैरे वगैरे. खोबऱ्यो इतल्यार सोंपता. प्रिंटाक फॉलो करात वेबसायट, ट्विटर एप, फेसबूक, टाटा स्काय एप, जिओ टीव्ही एपार. बी प्रुडंट, बी सेफ. गर्दीच्या सुवातींनी मास्क वापरात. कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.